प्रितीची आबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दी म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शिवर तमान जावन आसा माकुची चवथीची 26 ते 34 पर्यंत 26 टू 34. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. वाटो बियाची वोपार आनी खूंय ताणे म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतान बी ओंपता, रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं, बी किल्लोता आनी वाडटा हें कशें तें तो कांयच नकळो. जोमीन आपणा वस्तुंगी फळां दिता, पयलीं पालो मागीर कोणस आनी शेकी कोणसांग गुळगुळीत गोठो, आनी शेत पिकतोच लुणी पावली म्हणून रोखडोच तो विळो लायता. अशें देवाचें राज. सांसवाच्या बियाची वोपार. त्या भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया, वो कसली वोपार घालून तें चित्रावया. सांसवाचो कोण जमनीर भोंवताना संवसारांत आसा तितल्याय बियां परस सुपुरलो, पूण ओंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता, आनी ताका येद्यो व्हडल्यो कांद्यो फुट्टात की वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक ताचे सावळे तोळा आसरो घेवंक मेळटा. त्या सांसवाच्या कोण्या पुरी देवाचें राज. तांच्यान आयकून घेवं येता तसल्या सोबार वपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वपारी शिवाय तांचे कडेन उलय नासलो, पूण खुशी नासतना आपल्या सिसांक सगळें फोडून सांगतालो. प्रितीच्या बाबडीनो, आयज आमी कितें आयकता की जेजू म्हणटा आयच्या शिवर्तमानान की तो केन्नाच आपल्या शिसांक वोपारांनी उलयनासलो, पूण तो लोकांक वोपारांनी उलयतालो. पूण जेन्ना तो आपल्या शिसां बरोबर आहलो तांकां सगळें फोडून सांगतालो. भाव भयणीनो, आयज आमी वोपार कसली आयकल्या? सांसवाच्या बियाची वोपार. आनी कितें घडटा? सांसवाचें बी जावन आसा एकदम धाकटें, आमच्या हातान घालीत जाल्यार तें इतलें ल्हान आसता, पूण जेन्ना तें सांसवांचें बी जमनीचेर पडटा आनी किल्लोता, एक झाड जाता आनी ताचे त्या झाडान सुकणी येतात आनी आपलें आपलो हें कोत्तात, रावपाक जागो कोत्तात, आनी कोण थंयच्या सांसवाच्या झाडां सकला बसत जाल्यार तांकां वतांतली सावळी मेळटा, आनी एक सांसवाचें बी इतलें ल्हान आसून तें आतां इतलें व्हडें जाता. तेच भाशेन जेजू म्हणटा हें देवाचें राज. तेच भाशेन हें बी जें आसा देवाचें उतर आमच्या काळजांत तें आमी धरून दवरता आनी तें आमी किल्लोन दिता, तेन्नाच की देवाचें राज आमच्या संवसारांत कमेस जाता. म्हणजे आमी देवाचें राज आमी भोगूंक पावता. भाव भयणीनो, आमचें काळीज जावन आसा ह्या जमनी भाशेन. जेन्ना हें ल्हान सांसवाचें बी जमनीर पडटा आनी एक फळ दिता, तेच भाशेन आमचें काळीज जावन आसा ह्या जमनी भाशेन. जेन्ना हें देवाचें उतर आमच्या काळजान रिगून दवरता आमी, तेन्नाच आमी हें रावून आमी पासियेंस दवरून आमच्या भावार दवरून हें जें बी किल्लोता आमच्या काळजान आनी खरेंच देवाचें फळ येता. पूण भाव भयणीनो, हें आमी आमच्या मनान दवरूंक जाय. एका जमनीन बीं घालीत जाल्यार सांसवाचें तें किल्लोता आनी सांसवाचें झाड जाता. कसलें म्हणटा तें आमी कसलें वायटूय बीं घालें, हें जमनीन किल्लोता. म्हणटच जमनी अशें चिंतिना की हें बरें फळ वो बरी बीं, कसलें बीं घाल जमनीचेर किल्लोन तें जाता. तेच भाशेन भाव भयणीनो, आमी जोत्रायेन आमच्या काळजांत जें बीं आमी घालता तें आमी पळोवंक जाय. केन्ना आमी देवाचें उतर घालिना जाल्यार आमी कसलें बीं घालता? संवसाराचें आचें ताचें कुठलो लोक येता आमच्या आमच्या जिवितांत. केन्ना आमी टिवीचेर पळयता, न्यूज पेपराचेर पळयता, ही बरी खबर, ही खरेंच देवाचें उतर, खरेंच ही बरी खुशालकायी, शांतीची खुशालकायेची खबर आमी आयकता. आनी हें आमी जेन्ना आमच्या कानान आयकून आमच्या काळजांत रिगून दवरता ही खबर, तेन्ना आमकां भिरांत येता. खरेंच हो
मेळवत म्हण आमचे भितर भितर सोदता. पूण जेन्ना आमी देवाचे उतर आयकता आयकता आयकता, हें जें आमच्या काळजान आसा जें बरें ना तें सगळें नितळ जाता. आनी आतां देवाचें उतर आमच्या काळजांनी बी भाशेन केल्लो वता. आनी आमकां खरेंच देवाचें राज, देवाची महिमा, देवाची शांती, देवाची सगळें बरें देवाचें आमच्या जिवितांत फावो जाता. देखून भाव भयणीनो, गरज आमकां हें देवाचें उतर परतून परतून आयकपाक. आमी जेन्ना आमचें आमी उठ्ठा, आमी ब्रेकफास्ट करता, आमी दनपारचें जेवता, रातचें जेवता, पूण तेच भाशेन आमी आमच्या आत्म्यांक हें देवाचें उतर आमी खांग दिवंक जाय. कित्याक जेन्ना आमी खायना जाल्यार आमी आमकां शक्ती ना कितें आमचें काम करपाक. तेच भाशेन आमच्या आत्म्यांक भावार्थ आमकां भावार्थ जाय जाल्यार आमच्या आत्म्यांक आमी परतून परतून देवाचें उतर खावन दिवंक जाय. खंय खाता आमी आमच्या कानांनी आमी देवाचें उतर जेन्ना आयकता तें उतर आमच्या काळजान वता. तें उतर आमच्या काळजान रावन तें किल्लोता आनी खरेंचो भावार्थ वाडत वता. आनी आमकां सगळें देवाचें फावो जाता. आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचेर आमी नियाल करता, आमी थाराय करया की खरेंच आमी पोत्तून पोत्तून देवाचें उतर आयकतलें. फकत आयकचें न्हू, पूण आमी तें सजमुणीन तें आयकतलें. आनी तेंचें सजमता तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत तें आमी पाळटलें. आनी खरें देवाचें जिवीत, हें पवित्रत्वाचें जिवीत, आनी खरें सुर्गींच्या राजाचें जिवीत आमी ह्या आमच्या संवसारांत आमी जियेतल्या. आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजा. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस.